मालाकीच्या पुस्तकांतलें वाचप. पळया, म्हाका एक वाट तयार करूंक हांव म्हज्या दुताक धाडटलो आनी तुमी सोदतात तो सोमी अवचीत आपल्या मंदिरांत येतलो. तुमी अत्रेकतात तो कराराचो दूत येतलो म्हणटा दळबारांचो सर्वेस्पोर. ताच्या येण्याच्या दिसाक कोण विरोध करूंक शकत? तो प्रत्यक्ष जाताना कोणाच्यान उबो रावंक जायत? कित्याक तो सोनाराच्या उज्या सारको, दोबियाच्या कारा सारको. रुपें नितळ आनी निर्मळ करतल्या सोनारा भाशेन तो आपल्या आसनार बसतलो. लेवीच्या पुतांक तो नितळ करतलो. रुप्या आनी भांगरा परी तो तांकां निर्मळ करतलो. तेन्ना प्रामाणीकपणी सर्वेस्पराक भेटवण्यो करूंक तांच्यान जातालें. जशें आदल्या काळार पुर्विल्ल्या वर्सांनी जुदाच्यो आनी जेरुसालेमाच्यो भेटवण्यो सर्वेस्पराक मानताल्यो, तशें आतां त्यो ताका मानताल्यो. पळया, सर्वेस्पराचो वर्थो आनी भिरांकूळ दीस येवचे आदीं हांव एलिया प्रवाद्याक तुमचेशें धाडटलो. हांवें देश नासाच्या शिरपा खाल घालिना जावच्याक तो बापायची काळसां भुरग्यांशी व्हरतलो आनी भुरग्यांची काळसां बापायशी व्हरतलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुमच्यो तकल्यो उखलना धरा, कित्याक तुमचें सडवण लागीं पावल्या. सर्वेस्परा, तुजे मार्ग म्हाका दाखय, तुजो वाटो म्हाका शिकय. तुज्या सताच्या मार्गा वयल्यान म्हाका चलय, तुजी जाणवाय म्हाका शिकय. कित्याक तूं म्हज्या थारानाचो देव, तुजेर हांव सदां काल भरवसतां. श्लोक. तुमच्यो तकल्यो उखलना धरा, कित्याक तुमचें सडवण लागीं पावल्या. सर्वेस्पोर बरो आनी नितीवंत, पातक्यांक तो खरी वाट दाखयता. कालत्यांक तो नितेच्या मार्गान चलयता, दुबळ्यांक आपली वाट शिकयता. श्लोक. तुमच्यो तकल्यो उखलना धरा, कित्याक तुमचें सडवण लागीं पावल्या. सर्वेस्पराचो सल्लो सांबाळटल्यांक आनी ताच्यो आज्ञा पाळटल्यांक ताच्यो सगळ्यो वाटो मोग आनी विश्वासीपण. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताची इश्टागत मेळटा, आपलो करार तो तांकां उगडापो करता. श्लोक. तुमच्यो तकल्यो उखलना धरा, कित्याक तुमचें सडवण लागीं पावल्या. सां लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. प्रसूतपणाचे दीस भरतस एलिझाबेथीन एक चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. सर्वेस्परान तिचे थंय वर्ती दया दाखयली म्हणली खबर तिच्या सेज सामार्यांक आनी सैऱ्या धैर्यांक मेळ्ळी आनी ती येवन तिच्या संतोशांत वांटेले जाले. उपरांत आठव्या दिसा ती बाळकाक सुनात करूंक आयली आनी ताका जाकारी म्हूण ताच्या बापायचें नांवच दिवचार आसलें. पूण ताची आवय तें नांव नाका, ताका जुवांव म्हूण नांव दवरूंक जाय म्हणाली. पूण त्या नांवाचो तुज्या दायच्या मदें कोणूच ना मूं, म्हणाली ती तिचे लागीं. तेदवां भुरग्याक कितें नांव दिवचें म्हूण ताची खुशी ते बापाय लागीं हात भाशेन तांणी विचारलें. तवळ जाकारीन एक फळी विचारली आनी ताचें नांव जुवांव म्हूण बरयलें. तें पळेवन समेस्त अजाप जालें आनी तेच घडये ताचें तोंड उगडलें आनी ताची जीब सुटली आनी देवाक होगलाप दिवन तो उलोवंक लागलो. तांच्या शेजारचे समेस्त भियेले. ह्या संगतीची खबर जुदेयाच्या सगळ्या दोंगराळ प्रदेशांत गाजली आनी त्यो आयकल्लीं सगटां ह्या विशयांत चिंतूंक लागलीं आनी म्हणालीं, हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावत? आनी निजायकी सर्वेस्पराचो हात ताचे सवे आसलो. देवाचें उतर हें. वाकांनी तुका क्रिस्ता.